देवाची विधी सुरी हांवेता कुशल काय सोतोस म्हाका दितोल्या देवाची विश्वास दवरून हांवेता देवाची हांवेता तुजो उजवाड मोशिका तू विश्वासी म्हूण कळय तुज्या ओळखी दोंगराची दोळीन म्हाका वाटाकय देवाची विधी सुरी हांवेता कुशलकाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाची विश्वास दवरून हांवेता देवाची हांवेता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूंक तुमचे सवे आसूं बाबा भणिनो पास्काच्या काळाचो तिसरो आयतार पवित्र सभा समारंभता आनी सुमयाच्या पुनर्जीवनपणाचे आमी गोवाय म्हूण आमकां उस्कायता आनी ताच्या पुनर्जीवनपणाक गोवाय दिवंक आमकां नेट दिता तर तें काम फुडें व्हरूंक सुमयाचें आमकां पवित्र आत्म्याताय बापाचो आदार मागून घेवया आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया आनी बक्षणे मागुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून थळान उचारून वायट धारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन सोमिया काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सोमिया काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर मोहिमा देवाक उंचोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्यास पुताक सुमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया ओगेपणान आमची मागणी करुया जिव्या देवा आमच्या बापा मनशांचे विकोटायेच्यो मांडण्यो तुजे जाणबाईचे ओजोण फिसकोटावंक शकनात देखून जेन्नाच देवानी तुज्या पुताक जिविताच्या गोडणारा कुरसार मारलो तेन्ना तुवें तांकां गणीत पदवेन आमचे खातीर नव्यान जिवंत केलोय जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत उगडापी केल्ली तुजी येवजण पदवी आनीक मोग आमी वाकणटा आमच्याय काळार हिशोब नासलेल्या मनशांक तुवें केल्ले सोडवणेची अजून खबर मेळूंक ना तर तांकां सगल्यांक तुजे येवजणेचें शुभ वर्तमान
तुज्या क्रिस्ती भुरग्यां वरवीं फावय म्हूण आमी मागतां. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी रासबोट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. पेद्रून पोरजेक म्हणलें, तुमी जेजूक पराधीन केलो आनी पिलातान ताका सोडूंक थारायलें. तेन्ना तुमी ताका नाकारलो. पूण आब्रामाच्या, इजाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान, आमच्या पुर्वजांच्या देवान ह्या जेजूक आपल्या सेवकाक मोहिमेवंत केलो. जो पवित आनी धर्मवंत आसलो ताका तुमी लावून दिलो आनी एका कुन्याक सुटका मागून घेवन जिविताच्या फुडाऱ्याक जिवेशी मारलो. तोरी देवान ताका मरणांतलो पुनर्जिवंत केलो आनी हाचे आमी गवाय. पूण हांव जाणां, बाबा भयणीनो, जें तुमी केलां तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेणारपणान केलां. आपल्या ओबिश्तान कोश्ट दोग भोगूंक जाय म्हूण सगल्या प्रवाद्यां वरवीं जें देवान आदीं सांगलोलें तें ताणें हे भाशेन शांती पावयलें. म्हणटूच जिवीत बदलून तुमी देवा सोरशीं परतून येयात. हे पोरी तुमचीं पातकां बोगसोतलीं. देवाचें उतोरें. देवाचे ओडुकार. जबाब. तुमच्या मुखामोळाचो पोरजोळ आमचेर फांकूय सोर्वेस्परा. तुझ्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर फांकूय सोर्वेस्परा. हांव उलो मारतां त्या वेळार म्हाका जाप दी, नितीच्या देवा. आकांतूनसून तूं म्हाका सोडयताय. काकलूत कोर, म्हजे मागणें आयकून घे. जबाब. तुझ्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर फांकूय सोर्वेस्परा. जायतीं जाणां म्हणटात, कोण म्हाका सूख दीत. तुज्या मुखामोळाचो पोरजोळ आमचेर फांकूय सोर्वेस्परा. जबाब. तुझ्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर फांकूय सोर्वेस्परा. शांतीन हांव आड पडटां आनी रोकडीच म्हाका न्हीद पडटा. कित्याक एकलोच तूं सोर्वेस्परा म्हाका हुस्क्या वीण थीर कोरताय. जबाब. तुझ्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर फांकूय सोर्वेस्परा. भाग्योन जुवांवाचे पयले चिटी वेले वाचप. म्हज्या सोपुल्ल्या भुरग्यांनो, तुमी पातो करचे न्हय म्हूण हांव हें तुमकां बरयतां. पूण कोणूय पातकांत पडलो जाल्यार बापा मुखार आमचे खातीर विनोती करतलो आमकां एकलो शारोती आसा. तो प्रमाणीक जेजू क्रिस्त. तो एकलोच आमचीं पातकां नाटाक करता ती बोली आमचीच न्हय, बोगोर आख्ख्या संवसाराची. जोर तर आमी ताच्या आज्ञा पाळटाव, हे कुणे वरवीं आमी ताका खरेंच वळखतांव म्हूण गमून येता. होय, म्हाका ताची ओळख आसा. अशें कोण म्हणत, पूण ताच्यो आज्ञा पाळिना जायत जाल्यार तो मनीस फोटकिरो. असल्या मनशा सोवें सोत ना. पूण जो कोण ताच्या उतराक पाळो दिता, असल्या मनशा सोवें खरेंच देवाचो मोग सोपून जाला. देवाचें उतोरें. देवाचे ओडुकार. उद्गार. Sui, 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 sorbespora,
Sui, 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 solve spora. Sui, solve spora. Sui, solve spora. Sui, solve spora. सोम्या जेजू पवित पुस्तकाचो ओर्त आमकां उगडून दी. तूं आमकां उलयताय तेन्ना आमच्या ओड्ड्यांत लासूं दी आमचीं काळजां. Sui, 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 solve spora. Sui, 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 solve spora. Sui, solve spora. Sui, solve spora. Sui, solve spora. Sorvespor तुमचेय सोवे आसूंक. तुमची सव्या आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सम्या. एमावसातान आयलोल्या शिसांनी वाटेर घडलेली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणें जेजूक वळखलो तें सांगलें. अशें उलयता थंयच आसतना जेजू तांचे मदेकूच उबो जालो. ताणें तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. घाबरून आनी भियेवून आपूण पळयतात तें भूत म्हूण तीं समजलीं. पूण ताणें तांकां म्हणलें, तुमी गाबल्ल्यात आनी असले दुबाव तुमच्या मनांत उपरासतात ते कित्याक? म्हजे हात पांय पळयात, तो रावूंच तो. सांसपून पळयात, म्हाका आडमास आसा म्हूण तुमी देखतात तशें भुताक आसना. अशें उलोवन ताणें आपले हात पांय तांकां दाखयले. खुशालकायेच्या नादार तीं तरी दुबावतालीं आनी इतलीं तोटाकलोलीं की देखून ताणें विचारलें, तुमचे कडेन हांगा कितेंय तरी खावूंक आसा? आनी तांणी ताका भाजलेले माशेचो कुडको दिलो आनी तो तांणी ताचे उजीर केलो. आनी ताणें तांकां सांगलें, तुमचे सांगाती हांव आसलो तेन्ना हांवें तुमकां सांगलोलें तेंच. मोजसाची सुमूर्त, प्रवादी आनी स्त्रोतां हातूंत म्हजे विशीं जें बरयल्लें आसा तितलेंय खरें जावंकूच जाय आसलें. मागीर शास्त्रां समजूंक ताणें तांची मोत उक्ती केली आनी तांकां म्हणलें, बरयल्लें आसा तें अशें, क्रिस्तान कोश्ट मरोन सोंसूंक जाय, तिसऱ्या दिसा तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जावंक जाय, जेरुजलेतान सुरू करून ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी पातकांचें भक्षणें सगळ्या पोरसांक परगटूंक जाय. तुमी हाचे गवाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाकडी तुका क्रिस्त. मोगाळ बाबा भयणीनो, एक बरोवपी बरोवन अशें म्हणटा, resurrection of Jesus is the epicenter of our Catholic faith. सुमियाचें पुनर्जिवनपण जावन आसा मुखेल गोठ आमच्या धर्माचो. आनी हो तो मुखेल गोठ सोत बांदूंक, परगटूंक आनी हाचे गोवाय जावंक आयची वाचपां तिनूय आमकां आपयतात. पयल्या वाचपांत बाबा भयणीनो आमी पळयता, पेद्रू पोरचे मुखार उबो रावून पोरचेक सांगता, जिविताच्या फुडाऱ्याक तुमी जिवेशी मारलो, पूण जेजून देवान ताका पुनर्जिवंत केलो आनी ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी पातकांचें भक्षणें परगट जावंक जाय. आनीक हाचे आमी गवाय, ही गवायकी दिता. आनी हेंच तें बाबा भयणीनो भाग्यवंत लुकास शिव वर्तमानांत कळीत करता, सांगून की मोजसाची सुमूर्त भाकणार स्तोत्र गितां बरयल्लें तें खरें जालां. आनी तें म्हणल्यार क्रिस्तान खोस सोंसूंक जाय
तिसऱ्या दिसा तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जावंक जाय आनी जेरुसलेमान सुरू करून जेजूच्या नांवान मन बदलप आनी पातकांचें बक्षणें सगल्या पोरसांक परगट जावंक जाय आनी आमी ताचे गवाय व तुमी ताचे गवाय हें कळीत कोत्ता. बाबा भणीनो, दुसऱ्या वाचपान गेल्या जाल्यार जेजू सगल्यांक अदीक करून पातक्यां खातीर तांची पातकां बक्षूंक मेला. न्हय फकत पातक्यांची पूण आख्ख्या संवसाराची पातकां ताणें बक्षिल्यांत क्रुसाच्या मन्ना वरवीं हें कळीत जाता. आज हाचेर नियाळ करता हांव तेन्ना बाबा भणीनो, आमचें कितें? खंयच्या जेजूक आमी सोत मानता? जो पुनर्जिवन जावन आमचे मदें आसा त्या जेजूक व आमच्या मनांतल्या जेजूक? बाबा भणीनो, बागेवन पावलो रोमकारांक बरोवन 10व्या वेस्वरांत 12वे वळीन सांगता, सगल्यांचो सोमी तोच. आनी तोच म्हणटा तेन्ना जेजूक बोट दाखयता, पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूक बोट दाखयता. तोच सगल्यांचो सोमी, म्हजो तुमचो आख्ख्या मनीस कुळाचो सोमी तो, सरवंडार तो. आनी हाका लागून बाबा भणीनो, ताचें पुनर्जिवनपण म्हाका आनी तुमकां एक म्हत्वाची घडणीच न्हय पूण मुखेल गूट आमच्या धर्माचो. आनी हो तो मुखेल गूट हांवें तुमी परगट करूंक जाय. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. हो तो जेजू सगल्यांचो सोमी. आनी हेच तें करूंक म्हाका आनी तुमकां पवित्र स्नान दिलां, म्हाका आनी तुमकां क्रिस्माचो साक्रामेंत दिला. विचारुया आमी करता जाल्यार, ना जाल्यार करूंक वावरुया. दुसरे सुवातेर बाबा भणीनो, इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 6व्या वेस्वरांत 8वे वळींत इसायास म्हणटा, हो पळय हांगा आसा. आमी विचारुया, आर वी रेडी टू प्रीच प्रोक्लेम क्रायस्ट एंड हिज रेजरेक्शन? आमी सुमयाचें पुनर्जिवनपण परगटूंक, ताची खबर सांगूंक आमी तयार आसा जाल्यार? बाबा भणीनो, बागेवन पावलो रोमकारांक बरोवन 10व्या वेस्वरांत 15 आनीक 15 वळींत सांगता, बरी खबर हाडटा ते पांय खाय बरे. ते बरे खबरेचे परगटणार जावंक म्हाका आनी तुमकां पवित्र आत्मो दिल्लो आसा. विचारुया आमी जाल्या जाल्यार दूत बरे खबरेचे. आमच्या जिविताचे वागणूतल्यान आमी जावंक जाय, आमच्या देखीच्या जिवितांतल्यान आमी जावंक जाय. जायना तर आमकां जबाबदारी आसा ती आमी पाळिना. आनी हाकाच लागून आमी बाबा भणीनो, पयलो जागो जेजूचे बरे खबरेचो परगटणेचो म्हणल्यार म्हजो तुमचो कुटुंब. म्हजो तुमचो कुटुंब जावन आसा मोळो बाबा भणीनो जेजूचे बरे खबरेचो. आनी हाका लागून आज आमच्या कुटुंबान भितर सरून हांवें तुमी पळोवची गरज, विचारची गरज, चवकशी करची गरज. म्हज्या कुटुंबांत जेजूक जागो आसा आनी जेजूक पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूक हांव परगट कोत्तां, ही गरज विचारूंक. ना जाल्यार म्हजो कुटुंब, तुजो कुटुंब, आमी एक पवित्र जागो जेजूची बरी खबर परगटूंक करची गरज. आनी आमी करतले आमचे दिसपट्टे दोतोनी वरवीं, देवाच्या उतरा वरवीं, मागण्या वरवीं, बऱ्या कोन्या वरवीं, बरें जिवीत जियोवन. आनी निमणे सुवातेर बाबा भणीनो, बरी खबर हिका थार ना, ती सदां काल परगटूंक जाय. आनी हाका लागून आमी राजी आसूंक जाय ह्या कामाक खांद मारूंक. नीक वजेकी हो मनीस, ताका बाबा भणीनो दोनूय हात नात आनी दोनूय पांय नात, पूण
क्रिस्तांव धर्म परगटूंक भोंवता जाता ते भाशेन आनीक हो परगट कोत्ता. आज बाबा भयणीनो, देवान म्हाका तुमकां हातपांय दिल्यात, जीब दिल्या, कान दिल्यात, दोळे दिल्यात, सगळे सांदे दिल्यात. हे घेवन आमी जेजूक परगट कोत्ता काय ओ ना करता जाल्यार देवाची शाबासकी आमकां आसतली, ना जाल्यार आमी कास्तीक सांपडटले. आमेन. उबी रावया. सोतमंता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गानी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्यास पुताक आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, अंकवार मरितान सोलमलो, पोंस काल ताणें कोस सोंसले, ता कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ले मोदें देंवलो, त्या दिसा मेल्यांतलो जिवोन जालो, स्वर्गार सोडलो, सोर पदवेदार देवबाच्या उजव्याक बसला, तुवें तां जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसवी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. भावार्थान भरून सुम्याक सांगाता घेवन आमची मागणी वेळार करुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्म साहेबान, सगळ्या बिस्पांनी, यादनिकांनी, म्हत्वाशांनी आपल्याक दिल्लें कार्य पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूक परगटूंक ओळखून घेवंक आनी जबाबदारेन परगटूंक तांकां पवित्र आत्म्याची जाणवाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हें मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या भारताच्या आनी गोंयच्या सरकारान धर्माचो भेद करचें पयस करून सगळ्या धर्मांक एक सारको जागो दिवंक आनी आपल्या धर्म पाडूंक सोंपेपणां दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. म्हजो कुटुंब, तुमचो कुटुंब, जेजूची बरी खबर परगटूंक हो मुळावो जागो ओळखून घेवन आमच्या कुटुंबाचे अधिकार आशिल्ल्या आवयन बापायन, वडिलांनी आपल्या सांगात आशिल्ल्या भुरग्यांक, तरणाट्यांक, दुसऱ्यांक जेजूचे बरे खबरेचे परगटणार जावंक, संदेशकार जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोत्ता हांव तुका. थोड्यो घडयो ओगेपण सांबाळुया आनी जाय तें आमच्या काळजा मनांत मागचें आसा तें वेळार सुम्या मुखार घालुया. स्वर्गींच्या मोगाल बापा, आमच्या मागण्याचेर आनी आमचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. आमकां मागलां तें तूं फावो कर तुजी खुशी जाल्यार, आनी मागूंक ना तें बी आमकां दी. आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर आनी आमच्या जिविताचेर नदर घालून तुका मानता तसलें आमचें जिवीत जावं दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो,
हे आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवन. उबी रावया. भो दयाल बापा, संवसाराच्या सगल्या पातकांचें तुका फारीकपण आनी मनशाक बक्षण दिवच्याक जेजूच्या मरणाची गरज आसली आनी समेस्तांक तुजें दैवीक जिवीत फावो जावच्याक तो पुनर्जिवन जावंक जाय आसलो. ही तुजी मोगाची येवजण ओळखून जेजूच्या मरण आनी पुनर्जिवंतपणाचें बलिदान दिनवाशी काळजान आमी तुका समर्पिता आनी आमच्या काळजाचें समेस्त मनशांक आमच्या काळाच्या समेस्त मनशांक तें फायद्याचें जावं म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूंक. तुमची सव्या आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्त्यांनी वाखाणणी व्हरत्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जाला आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलेलो आनीक तो मरोना, पूण सासणांक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गीच्या सोल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें. ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवोन जाला, जेजू नव्यान येतलो.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुड्यान रगत सेवतोल्या मा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळेवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बाग्योन जुजे बाग्योन धर्म दुता सांज जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बाप्पा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. सुमयांचे कोयले मागणे व्हडा भावार्थान आनी मोठ्या ताळ्यान बराबर करुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतलीं आयच्या दिसाक आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रास उडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
रोसणार मोसो दोनी करो सगळ्या कारसा निस्मोक तुसो हांवें सदांच करूंक फावो देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज मोचें तुका दिता काळीज मोचें तुका दिता देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज मोचें तुका दिता काळीज मोचें तुका दिता कितलो मोसो मोगूक गेलोय म्हाका रोचलोय म्हाका पोसलोय एक एक मोसो ओपरात सोसलोय em कोणालो म्हाका राखलोय देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज मोचें तुका दिता काळीज मोचें तुका दिता देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज मोचें तुका दिता काळीज मोचें तुका दिता स्वामी जेजू आमच्या काळजांत आयला ताका आमी आर्कां दिवया चोकली दिबी घालून बरोबर म्हणुया क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताची कुडी मोचें तारण कर क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर नाणय म्हाका उदकान कडवळाच्या पवित्र गोश्टानो म्हाका गोट करात तूं बोरव्या जेजू चितान म्हाका आय तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोडूंक कधीच दिवं नाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मोरनाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजी सोरशी येवं तूं म्हाका फरमाय भोगतां सांगाती तुका वाकणच्या आमेन प्रार्थुया प्रितीच्या बापा मन घुस्पोल्ल्या पूण संतोश बरीच जाल्ल्या अशी सांग परी ह्या सर्गीच्या जेवणांत पुनर्जिवन जेजूक आमी भावार्थान देखला हा फुडला आनी मोगान वेंगयला येदें व्हड बाग आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचतां ताच्या कोश्टा मन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो अर्थ समजूंक दिसान दीस आमची मनां उगड आनी आमचे भोंवतणी आशिल्ल्या मनशां मदें बोगसोणें आनी नवें जिवीत दितल्या जेजूक
ताच्या आज्ञा परमणे साक्षी दिवंक आमकां फावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोर्बेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देवा मंदिरांतली आतां खुशाल कासा, देवा शांती भायर सोडून दारां वेता. Alleluia, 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 Alleluia. Ektaयचे नामी वाचून घेतला तुमचो सोरो. एका जाळ्यान आमच्या देवा कुशाकायेन दिवस गायलो. देवा मंदिरांतली आतां खुशाल कासा, देवा शांती भायर सोडून दारां वेता. Alleluia, Alleluia, Alleluia.